आयज सगळ्या गोंयकारांनी पळयलां की केदें व्हडलें डिस्ट्रक्शन जें नेचराचें आसलें, जें आमचें मदर अर्थाचें आसलें तें जालें. आनी खूब दूख दिसता की प्रत्येक वेळा प्रत्येक कडेन गोंयांत अशें डिस्ट्रक्शन जाता. आमचे जे दोंगर आसा ते कट करता, शेतां आसा ती पुरयता, लँड फिलींग हिल कटींग चालूच आसा. आमच्यो ऑथॉरिटीज आसा तांकां कांय पडलेलें ना. दर वेळा आमकां उलो मारचो पडटा, आमकां आपोवचें पडटा, आमकां कंप्लेन्स करची पडटा, आमकां आरटीआय फायल करची पडटा. हे जे डिपार्टमेंट्स आसा हे कित्याक लागून आसा? हो जो सरकार आसा हो कित्याक लागून आसा? हे सरकाराचे जे मिनिस्टर्स आसा हो कित्याक लागून आसा? आयज गोंयांत इतली वायट परिस्थिती जाल्ली आसा की लॉ मेकर्सूच लॉ ब्रेकर्स जाल्ले आसा. जेन्ना आयज आमी ज्या स्पॉटार पावले, मॅसिव्ह लँड फिलींग, 19 मिटर्स हायट इतले माती घातलेली, ऑलमोस्ट 3500 स्क्वेअर मिटराची जी एरिया आसा ही भरलेली. माती भरून आमचो जो एनडीझेड नो डेव्हलपमेंट स्लोप, वो स्लोप भरून काढलो. कितलीशी झाडां तितून पुरली आसतली, कितलीशी झाडां तितून कट केली आसतली. प्रत्येक वेळा डिपार्टमेंटांनी जी काम करपाक जाय, जावं ते कलेक्टर डिपार्टमेंट, फ्लाइंग स्कॉड, टीसीपी डिपार्टमेंट, मायनिंग डिपार्टमेंट, पंचायत, हे जे काम आसा ते तेंच्यांनी केल्ले नाल्यार केन्नाच प्रॉब्लेम जावपाचे ना. बट एवरी टायम आमकां नाचचें पडटा, आमकां वयचें पडटा, आमकां कंप्लेनी फायल करच्यो पडटा. तुमी पळयता आसतले गोंयांत कोणशा कोणशान हेंच चालू आसा. दूख दिसता आयज की गोंयकारांचे जे अस्तित्व आसा ते सामके धोक्यान आसा. आनी जागे कोण घेता? हे करता आनी कोणाक दिता? कोण विकते घेता? गोंयकार घेवपाक पावता ना. खूब जाण म्हणटा आमी नेचर प्रोटेक्ट करपाक जाय, आय लव माय नेचर, आय लव गोवा आनी आय लव मदर अर्थ. हे खूब जाण म्हणटा जनावरांक आमी मोग करता. आमचो टीसीपी मिनिस्टर पासून खुबशे फोटो घालता, जनावरांचे फोटो घालता आनी तो खूब कितें कितें फोटो आपूण फोटोग्राफर, वायल्ड फोटोग्राफर हे खूब म्हणटा. मात आयज जेन्ना आमी फोन मारलो टीसीपी मिनिस्टराक तेन्ना फोन पासून घेवंक ना. टीसीपी डिपार्टमेंटाचो ऑफिसर हेय सांगता की 17 एजी जेन्ना लँड फिलींग करता तेन्ना 17 ए लागता, तीवूय हेका लागना म्हणून. म्हणल्यार तुमी चिंतूंक शकता आसतले आयज ह्यो ऑथॉरिटीज आनी हे आमचे मिनिस्टर हँड इन ग्लोव्स कशे आसा ते. आमी कंप्लेन घालतले, आमी कंप्लेन घातलेली आसा, मामलेदारान एफ आय आर केल्ली आसा, पूण फुडें कितें? अशेंच गोंय आमी सोपोवंक दिवया आमचें? अशेंच गोंयकारांक काबार करूंक दिवया? अशेंच आमचें पर्यावरण जें आसा तें काबार करपाक दिवया? अशींच जनावरां जीं आसा तीं काबार करपाक दिवया? अशें डिफरंट स्पिसीस ज्यो आसा आमच्या गोंयांत आसा, आमच्या एन्टायर स्टेटीन आसा, त्यो काबार करपाक दिवया? काय अशेंच आमी एवरी टायम मोजके थोडेच जाण येवन आमच्या नेचरा खातीर, आमच्या एनवायरमेंटा खातीर भायर सरतले, उलो मारतले, आडयतले, कंप्लेन्स घालतले आनी थंय मागीर फुडल्यान आमकांय थ्रेटनींग मेसेजीस. खूब जाण थ्रेटन करता, खूब जाण कितें कितें म्हणटा. आमी कित्याक लागून भायर सरल्या? कित्याक लागून उलयता? स्वता खातीर? हे पर्यावरण जे आसा आयज तुमी पळयता आसतले दुशीत जाल्लें आसा, डिस्ट्रक्शन वाडलेलें आसा, एनवायरमेंटल पोल्युशन तुमी पळयता प्रत्येक कडेन पोल्युशन आसा. एनवायरमेंट मिनिस्टराक तरी कांय खबरूच ना दिसता, काय तो दोळे बंद करून आसा कोण जाणा. फॉरेस्ट डिपार्टमेंट जे एक्ट जावपाक जाय फॉरेस्ट डिपार्टमेंटूय कांयच खबर ना. म्हणल्यार एवरी टायम जेन्ना आमी कंप्लेन करता तेन्नाच एक्ट जाता, नाल्यार कोणूच एक्ट जायना. आनी अशी जी इनलिगलिटी आसा, जी फंक्शनींग आसा, जी एडमिनिस्ट्रेटीव फंक्शनींग आसा, ही आयज कॉलॅप्स जायत गेल्ली आसा. आनी तुमकां दोळ्या मुखार दिसता आयज आमदार आपयता, आमदार आपोवन बसून 2.5 वरां
खंयच्या ऑफिसरांक जावं खंयच्या एडमिनिस्ट्रेटीव फ्लाईंग स्कॉड आसा कितें आसूं अडेज वरां लागता. फ्लाईंग स्कॉड तरी म्हाका दिसता 3 वरांनी येयला. मामलेदाराक सांगले मामलेदार एटलिस्ट हाफ एन अवरा भितर येयलो. बट फ्लाईंग स्कॉड जी येवपाक जाय अलोंग विथ दॅट टीम ती येयल्या. ऑफिसरांचे ज्या ते ऑफिसर जे आसले ते सायटीर येयल्ले भियोन आसले. ही परिस्थिती आसा आयज भियोन आसले खरें सांगता. कित्याक प्रेशर येता वयरसून. खरेंच सांगता प्रेशर येता. आयज गोंयकारांची हालत ही जाल्ली आसा. गोंयकार भियोन आसा. खंय हिल कटींग जाता खंय लँड फिलींग जाता नेचर आमचो काबार जाता. फेसबुकाचेर व्हॉट्सएपाचेर इंस्टाग्रामाचेर नेचराचे खूब कितें घालता. पूण खरेंच जेन्ना नेचर प्रोटेक्ट करपाक जाय आमचें पर्यावरण राखपाक जाय आमची जनावरां राखपाक जाय जी एंडेंजर स्पिसीस आसा ती राखपाक जाय तेन्ना कोण फुडें सरना. खूब कमी लोक जे आसा ते फुडें सरता. दिसता सगल्यांक की गोंयांत गोंय काबार जाता म्हणून गोंयचें पर्यावरण काबार जाता म्हणून गोंयचे दर्या काबार जाता म्हणून गोंयचे न्हंय काबार जाता म्हणून गोंयची शेतां काबार जाता म्हणून गोंयचे दोंगर काबार जाता म्हणून गोंयची भाटां काबार जाता म्हणून. पूण फुडें कोण सरता. आयज वेळ येयल्लो आसा गोंयकारांनी एकजूट जावपाचो. आमचें हें पर्यावरण राखपाचें हें मदर अर्थ आमी जो म्हणटा हो अर्थ राखपाचो. खूब जाण रेव्होल्युशनरी गोवन्साक खूब तरेकवार दिशेन पळयता तरेकवार हितून उलयता. पण रेव्होल्युशनरी गोवन्स जें काम करता आयज जशें आमी काम करता तें आनी कोण करता. आडूंक येयल्या कोण तरी खंयचो पॉलिटिकल पार्टी आजून पर्यंत जे असले प्रोजेक्ट येता ते हाडूंक वयता. जे एनवायरमेंटाक हानी करता ते हाडूंक वयता कोण वयता. आमकां परत परत कंप्लेनी घालच्यो पडटा फॉलोअप करच्यो पडटा केसीक वयच्यो पडटा हियरिंगाक वयच्यो पडटा. मात हांव एक प्रश्न विचारपाक सोदतां गोंयकारांक आनी आख्ख्या आमच्या इंडियेच्या नागरिकांक की समज अशें आमचें पर्यावरण काबार जायत रावलें आमचो असो नेचर काबार जायत रावलो आमचो एनवायरमेंट काबार जायत रावलो फुडें आमकां बरें गोंय आनी बरी जें नेशन आमचें इंडिया आसा ती पळोवपाक मेळटली काय कितें. आयज इंडियेचे न्हू वर्ल्डाचे कितलेशे लोक गोंयांत येता एक सोबीत सुंदर गोंय पळोवपाक येता. दुशीत गोंय पळोवपाक कोण येना. तुमी पळयता आसतले दिल्ली मोस्ट पोल्युटेड सिटी ऑफ इंडिया वर्ल्डान पासून नांव जाल्लें आसा पोल्युशनाक लागून. आमकां तशेंच दिल्ली भशेन गोंय जाय होय एक प्रश्न पडटा. जाय नाल्यार अशेंच सोडून दिवया. आमकां अशेंच दिल्ली भशेन पोल्यूट जाता ते पोल्युशनाक लागून खूब जाण शिफ्ट जाता मास्कां घालून भोंवता तशेंच आमकां गोंय जाय नाल्यार सोडून दिवचें पडलें लोकांक तशेंच जाय नाल्यार. आनी नाका नाल्यार आमकां फुडें सरपाची गरज आसा. आमी प्रत्येक जाणांक फुडें सरपाक जाय. एकटो सरतलो दोग जाण सरतले तीग जाण सरतले अशें न्हू प्रत्येक जाणांनी. तुमी पळयला आसतले जो आमचो आरोग्य आसा आयज खंय ना खंय तो डावन जायत आसा. टेंशन आसा खूब टेंशन आसा आनी ती टेंशनाक लागून आरोग्य काबार जाता. आमचे शेतां भाटां जे पिकावळ आसली ती आयज कमी जायत आसा आनी ताकाच लागून आमी खंयच्यान ना खंयच्यान भायले जी खाणावळ आसा ती घेयत आसा आनी ते जेन्ना ऑब्जर्व करता आजून पर्यंत ताजो रिसर्च केल्लो ना. हे गोंय आनी गोंयचो पर्यावरण गोंयची कम्युनिटी एक वेगळे तरेची आसली आनी वेगळे तरेची आसतली. पूण समज ही कम्युनिटी उरना जाल्यार आख्ख्या देशाकूच न्हू आख्ख्या वर्ल्डाक सोबीत गोंय सुंदर गोंय आनी गोंयचे गोंयकार हे दिश्टी पडपाक खूब कमी जातले. गोंयांतल्यान कितलेशे मायग्रेशन जायत आसा. गोंयकार आयज भायर वचत आसा. पळोवपाक वायट दिसता जेन्ना आमचें जें पर्यावरण आसा तें सोंपता. मात एकूच उलो मारता सगल्यांक आमी तरी झुजता आमी तरी झगडटा पूण प्रत्येक जाणांनी फुडाकार घेवपाक जाय. आमी सगळे कडेन पावना आमी सगळे कडेन पावपाक शकना. डिपार्टमेंटल ऑफिसरांनी खरें म्हटल्यार एक्शन घेवपाक जाय एक्शन प्लॅन आसपाक जाय मात हें कांयच आसना. पण हें कित्याक लागून ना. कित्याक आयज गोंयकार जागृत ना. आयज गोंयकारांनी उलोवपाक जाय गोंयकारांनी फाटीं रावपाक जायना. गोंयकार अशे फाटीं रावले नाल्यार गोंय पळोवपाक मेळची ना. फुडली पिळगी जी आसा आमचे भुरगे आसा चिता तुमच्या भुरग्यांचे चिता त्या माणकुल्या भुरग्यांचे तेंचे फ्युचराचे. आयज चितिना नाल्यार फुडें
आमचे भुरगे मेळपाचे ना. मिनिस्टर सीएम खूब किदें किदें उलयतले, किदें किदें भाशणां दितले, पण ग्राउंड रियलिटी हीच आसा की जेन्ना पर्यंत गोंयकार उलयना, जेन्ना पर्यंत गोंयकार उठना, तेन्ना पर्यंत हे भिवपाचे ना. हे फक्त आपणाक जाय तशी निगडीत चलयतले, आपणाक जाय तशी आपणाची पोटां भरतले, हे सायडीच्यान ते सायडीन उडयो मारतले, पण गोंयकारांक चोचून खावपाचे हे शर्यंत आसा, हे चालूच उरतले. चोचून खावपाचे गोंयकारांक, गोंयाक आमच्या. तुम्ही गुगल अर्थाचे इमेज पळया, मुद्दम प्रत्येक गोंयकार जो आयज व्हिडिओ पळयता, हांव तेंचे कडेन मागता, गुगल अर्थ डावनलोड करा, गुगल अर्थाची इमेजीस पळया, आनी त्या इमेजीसाचेर डिफरंट तुमकां लेयर्स पळोवपाक मेळटले. 5 वर्सां पयलीं गोंय कशें आसलें, 2 वर्सां पयलीं गोंय कशें आसलें, 1 वर्सा पयलीं गोंय कशें आसलें, जावं तुमचीच एरिया पळया कशें आसलें तें, कशें चेंज जाता, ड्रास्टीक चेंज कशें जाता, पर्यावरण डिस्ट्रक्शन कशें जाता हें तुमी पळया. आमी आवाज काडटले, आमी उलयतले हें पर्यावरण राखपाक लागून सदांच फुडें आसतले, पण आमकां समज तो तेंको मेळना, आमकां समज तो सपोर्ट मेळना, जाल्यार आमी खंय ना खंय डाउनफॉल जातलो, आमीय देंवतले. आनी हो नेचर जो प्रोटेक्ट करपाक आमी फुडें सरता, प्रत्येक वेळ आमी फुडें सरता, ते खंय ना खंय आमकां सकयल उडयतले. हांव मागता प्रत्येक गोंयकारा कडेन, हात जोडून मागता प्रत्येक गोंयकारा कडेन, फुडाकार घ्या, आपआपलो गांव आपणान राखपाक जाय. हे पर्यावरण आसा ते आमी राखपाक जाय, गोंय आमी राखपाक जाय, गोंयकारांक आमी राखपाक जाय, आनी गोंयकारांची जी फुडली पिळगी आसा ती खंय ना खंय वयर सरपाक जाय. आनी अशें चल्लें, आतां तुमी पळयता आसतले बीजेपी आपआपणाचे हांकां सपोर्ट करीत आसा, आनी तांकां जाय ते करपाक दिल्ले आसा, ओपन हँड दिल्लो आसा, आनी ओपन हँडाक लागून तुमी पळयता कितें नाका तें डिस्ट्रक्शन चालू आसा. मात बसून पडलेलें ना, कोणाकूच पडलेलें ना. तत्वां आमकां खूब आयकूंक येतालीं, आजून बसून खुबशे तत्वांचे उलयता. हांव विचारपाक सोदतां ह्याच बीजेपीक जे सपोर्ट करताले आनी आतां बसून करता, तांकां विचारपाक सोदता खंय गेलीं हीं तत्वां, जे तत्वांचे गुणगान तुमी खूब गायताले, आयज खंय पावली तीं तत्वां, हेजें उत्तर तुमी स्वता दिवपाक शकता. खरेंच तुमकां दिसता गोंय उरपाक जाय, गोंयकार उरपाक जाय, गोंयकाराचें अस्तित्व उरपाक जाय, जाल्यार तुमी चिंता, हांव म्हणना तुमी आमकां सपोर्ट करा म्हणून, मात तुमी चिंता गोंय उरपाक जाय काय नाका. सगळ्यां कडेन एक मागणी आसा, फुडाकार घ्या गोंय राखपाक लागून, गोंयकारांक राखपाक लागून. आनी हें जें गोंयचें पर्यावरण आसा, हें पर्यावरण पळोवपाक आख्ख्या जगांतले लोक येता, हें पर्यावरण तरी राखूंक जाय. आनी हें समज राखना जाल्यार ट्युरिजम न्हू, कोणूच गोंयांत येवपाक डिफिकल्ट जातलो. ही तुमचे कडेन मागणी आसा की एकजूट जावया आनी हें गोंयाक लागून वावरुया, गोंय राखपाक लागून फुडाकार घेवया. देव बरें करूं.